हार्दिक नमन करून परतून तुमका एकदा सगळ्या इलेक्शन चेअरपर्सन इलेक्शन येण्याबद्दल सगळ्यांचे तुमच्यावर स्वागत करता. आणि आज म्हाका खूप बरें दिसता. हांवें पयलींच सांगलेलें आसा आमच्या वॉर्ड नंबर 5च्या वोटरांनी म्हाका एकदा न्हू तर दोनदा निवडून हाडले आणि दोनूयदा म्हाका तेंची चेअरपर्सन पद मेळ्ळें आणि हे सगळे माझे चेअरपर्सनच्या पदाचे श्रेय माझ्या सगळ्या वोटरांक वयता. खरोखरच हांव तांकां मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आणि हांवें सांगलें जितले दीस आनी जितले म्हयने म्हाका ह्या पदार बसूंक मेळटा तितले म्हयने हांव आमच्या सगळ्या कावन्सिलराक घेतले, सीओ घेतले आणि आमदाराच्या सहकार्यान जी कितें कामां उरल्यान पळय ती हांव सदांच करतलें. आमदाराचे सपोर्ट म्हाका सदांच आसा आणि जी उरल्यान कामां ती फुडें उरता. आयज आमच्या पेडण्यां म्युनिसिपालिटीन आमच्या चेअरपर्सन निवडून येयल्लो आसा तो बिनविरोध आसा आनी खूब बरें दिसता जे आमच्या म्युनिसिपालिटीन सगळे एके कडेन रावन सगळे जाण काम करता आनी जो आपलो टर्म आसा त्या टायमार ते प्रॉमीस केल्ले त्या टायमार ते सगळे जाण आपले टर्म दुसऱ्याक दिता. पूण म्हाका बरें दिसता कित्याक ती आयज आमच्या म्युनिसिपालिटीन ही आयज सगळीं जाणां आसा गेट टुगेदर सगळी आनी ती आपली फॅमिली कशी सगळी रोल करता तें खूब बरें दिसता पळोवन. कित्याक आयज म्युनिसिपालिटीन खुबशीं कामांय जाल्लीं आसा आनी खुबशीं कामांय केल्लीं आसा आमी हांगासर. ते आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट आमचो डायनेमीक सीएम तसोच आमचो विश्वजीत होय बी आमकां बरो सपोर्ट दिता हांगा आमच्या म्युनिसिपालिटीन बरीं कामां करपाक आनी चडशीं आतां कामां ती ऑलरेडी कामां थोडी उरिल्लीं आसा रोडांची बाकीची आनी ऑलरेडी प्रोटेक्शन वर्क बाकीचे गटार हे सगळे ऑलरेडी ही कामां खुबशे म्युनिसिपालिटी एरियान आतां जावपाची आसात. आनी म्हाजो चडसो म्युनिसिपालिटीन सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता की अशेंच तुमी सगळ्यांनी काम करचें म्हणजे लोकांक कितें जाय तें तुमी करून दिवचें आनी म्हाका दिसता DPIS टीम हांगासर उरता पेडण्यान तशेंच फुडेंय बी एक टीम आसची अशें म्हाका दिसता आनी म्हाजो तांकां सदांच सपोर्ट आसतलो तसोच आनी अशें तुमी काम करचें अशें करून लोकांक दाखोवचें.